आज आमचो प्रचाराचो सातवो दीस आसा आनी ह्या सातव्या दिसाक आमी पटेल इस्टेट मागीर मोनानगर ह्या भागान आमी तशेंच साई टेंपल आसा थंय ते आल्तो बेतीम आनी रेस मागूस पंचायत एरियेन येता हो भाग हांगासर आमी भोल्ले आसा आनी सगळे कडेन आमकां बरो प्रतिसाद मेळटा लोकांचो कामां जीं जाल्लेलीं आसा फाटल्या 5 वर्सांक त्या बद्दल लोक समाधान व्यक्त करता आनी मोठ्या प्रमाणान आमकां प्रतिसाद तेंचो वाडतूच आसा सगळ्यांचो अशेंच सगळ्यांनी प्रतिसाद दिवचो आमकां आनी मोठ्या मताधिक्यान विजय घडोवन हाडचो हे तेंचे कडेन सगळ्यां कडेन मागता. आज रेस मागास कॉन्स्टिट्युएंसीचो आमच्या ह्या वाठारांत सातवो दीस कॅम्पेनिंगाचो चालू आसा. आमी आयज साईबाबा मंदीर आनी पटेल इस्टेट ह्या भागांत फिरल्या. दर ज्या ज्या घरांत गेल्या ते दर घरांत आमी दीस लागीं पावता तशें तशें आमकां आमची एनर्जी लेवलूय वाडलेली आसा आनी आमकां लोकांचो बऱ्यापैकी प्रतिसाद मेळटा आनी आमकां आमचो कॉन्फिडन्स लेवल आसा तोय हाय आसा सद्याक. कित्याक सगळ्या कडेन ह्या अख्ख्या चारूय पंचायतींनी उलोवप जाल्लें गेलें आसा की रुपेश नायक होच फुडलो जैतिवंत जातलो कँडिडेट आनी म्हाका दिसता आमी 3000 लीड क्रॉस करून आमी हो सीट जिखपाक जिखतले अशें सगळ्यांचें म्हाजें अशें न्ही हें सगळ्या चारूय पंचायतीच्या लोकांचें अशें तेंचें म्हणणें आसा.